तुम्ही सगळी आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करता हांव तुमचं माझ्या चॅनलाचेर जेचें नाव आसा गोवन गर्ल ब्लॉग. तर आता जाल्या करंट 9. आता फेबलचा हांव घरात आसा. तुमकां खबर आहा स्टडी लीव हा 5 दीस आनी आयज 5 दिसा भितूंतलो आयज दुसरो दीस म्हटल्यार आयज तारीख 13 सॉरी तिसरो दीस आयज हॉलिडे भितूंतलो. फाल्यांचो एक दीस आहा मागीर परवा पेपर. सो आता सकाळ जाल्यात तोंड बीन फ्रेश जालें हांव तोंड बी धुवन. सो आता च्या पिवया आमी. च्या कितें आहा तें तुमकां दाखयता. च्या हाडून आयला मात येयला. चपाती आनी टमॅटोचे सॅलड. बरी घियेन भाजलेली चपाती. सो आता आमी खावन घेवया. आनी आयज उदकूच घेतला हांवें कित्याक म्हाका चाव नाका. फ्रेंड्स आता चाव बीन म्हाजी घेवन जाली आनी आता म्हटलं एग्जाम लागीं पावल्या ताका लागून पयलीं स्टडी केली. स्टडी बीन आता जाली आनी आता नुस्तेकार येयल्लो तेचे कडल्यान मम्मीन घेतल्या बांगडे. तुमकां दाखयता बरे फ्रेश बांगडे आसा. हालीं इतले दीस नुस्तेंच येयनासलें. तेंचे मदीं ईद जाली मागीर तेच्या पयलीं ती हेंची नुस्तेकारांची मिटींग चलताली तेकाय लागून एक टायम नुस्तें येवंक नासलें आसतलें. तेका लागून आमी ते दिसा भायर जेवपाक गेल्लेलीं नुस्तेंच नासलें म्हणून. आतां तुमकां दाखयतात सामके फ्रेश हा बांगडे. काडटा पयलीं बरे मोठे बांगडे हा पळोवंक शकता. तर तुमकां हितून ओतून दाखयता पळय. आयज हांव हेचें रेशद फ्राय करतलें कित्याक खूब दिसांनी रेशद फ्राय खावंक नासलो म्हणून म्हटलें आयज करया. मम्मीक म्हटलें हांव करता. हे पळय आतां हे पयलीं उजरोवन घेता नुस्तें बांगडे बरे आनी बरें मिठाक लायता. अशे 5 आसात ते. फ्रेंड्स आयज हेची रेशद बांगडा फ्रायची रेसिपी शेअर करता. पूण हांव मातसो ग्रीन मसालो भरतलें आयज भितून. तांबडो भरचें ना चड. सो लायट मातसो हे करतलें कित्याक आतां गरमी खूब आसा आनी तितून तिखसाण पप्पाकूय चलना आनी आमकां कोणाकूच चलना कित्याक गरमी आहा. सो पळोवया कशें जाता पळय ते तुमी ब्लॉग कंटिन्यू पळया. ऑलरेडी नुस्तें उजरोवन बीन जालें पळयात. ते वेवस्थीत हे करून घेतला आनी अशें कट घातलें सगळें हांकां अशें सायडीन एके सायडीन आनी ती कितें म्हणटा काळीज. सो आतां आमी हेका मीठ लावया आनी ठेवया सायडीन आनी जे हितून भरपाक जाय पळय न्हू मेथो तो करून रेडी करया. हांवें कितें घेतला जे ग्रेवीक लागतले पळय न्हू ते एक मिरची कट करून घेतल्या. कोरियंडर जिंजर आनी गार्लीक घेतला आनी एक भाजको कांदो असो भाजून घेतला गॅसीचेर. आतां हो कट करता आनी हे सगळें मिक्सराक लायता. ग्रेवी आतां तयार जाल्या पळया. अजून तरी बारीक जावपाक जाय. हितून फक्त आतां चिली पावडर ॲड करता आनी हे लिंबू. सो तेका मातशें आमसां आनी इल्लो साकर उडोवंक जाय. पळोवंक शकता म्हाजी ग्रीन मेथो रेडी हा. आतां भरून घेता बांगड्यांनी ते आनी भाजया बेगीन. तर बांगडे फ्राय करपाक घातले पळोवंक शकता. हे मातशे भाजोनी मागीर तुमकां दाखयता. ग्रीन बांगडे म्हाजे काय दिसता ती हाता कितें म्हणटा गे म्हाका तेका हाता. सो आतां आमी हाका भाजूंक दिवया. बांगडे भाजून रेडी. वाऱ्यान ते धार बसला पळयात कशें झणझणीत. हे काळे जाल्या कित्याक ती ग्रेवी हे लागल्या तेका लागून आनी मातशें करपयल्याय बीन आनी कित्याक आमकां ग्रेवी हरवेळ आवडना. कडी खतखत्ता आनी जाल्यार जेवपाक बसया. घेता हांव म्हाका जेवण. तुमी येया फ्रेंड्स जेवपाक. ती एक म्हणटा न्हू हॅलो फ्रेंड्स जेवपाक येया म्हाका खूब आवडटा म्हणटा ती. सो आतां आमी जेवया. सो फ्रेंड्स हे पळयात असले खापीची कडी आनी ते कबाब केला हांवें ते हेचो हातांचो आनी बांगडो आनी लोणचें. तर फ्रेंड्स आमी जेवया आतां. चला हांव जेयता. फ्रेंड्स हांव न्हिदलेलें आतां जस्ट उठला
आणि ब्लॉग म्हटले कंटिन्यू करूया. आता करता स्टडी करता न्हिदले हे पळय. आता स्टडी करता न्हिदले स्टडी. आता म्हटलें चाव घेवया उठून पयलीं. तर फ्रेंड्स आता फुडलो हांव Q&A व्हिडिओ घेवन येवंक सोदतां. सो इन केस जर तुमचे कितें कमेंट्स बीन आहा जाल्यार हांव एक कम्युनिटी घालतलें, तेजेर तुमी कमेंट्स करूं शकता. सो दॅट मागीर तुमचे हांव चाव करूंकूच वयतालें उठून. तर ओमकारान तें आयकलेलें हांव म्हणटा न्हू चाव करता आतां वचोन म्हणून हांवें म्हटलेलें, पण तें आयकलेलें. तो किचनानूच आहलो, आयकना फुडें आपल्याक चाव करतालो दिसता तो. आयकना फुडें सोमती चाव म्हाका कुटीक केली आनी घेवन येयलो. हांव कुटी चाव पियेता म्हण ताका खबर आहा. तसो खूब बरो, म्हटल्यार राग येयले काय मागीर वायट तो. ताका लागून आतां चाव पियेता फ्रेंड्स. तेणी दिल्यात न्हू तुमी येया खावपाक. तितली गरमी जाता न्हू अशी रावोंक जायना वयल्यान. आनी ती बाबडी वयर रावता, तांकां आनी कितली गरमी जाता आसतली देव जाणा. भायलें वातावरण पळय बरें जालां, पूण वारोय काय आतां पयलीं हरशीं सांजच्या टायमार बी वारो हो घुंवतालो. आतां काय वारोय घुंवना आनी कांय ना. तुमकां दाखयता भायलें वातावरण पळय. बेके मातशें क्लावडी जाला, पूण पावस येतलो काय ना कोण जाणा. येवंक जाय हरशीं मातसो एक दडक तरी येवन वचोंक जाय. येवंक जाय म्हणटा, पूण आमच्या हांगासर आदल्या घराचे घर बीन कांयच शिवलेलेच ना. हांगासले कांयच करूंक ना. हरशीं कापेत बीन घालून सगळें रेडी करूंक जाय. हे नळे बीन हाल्लेले हा सगळें, ते सारकें करूंक जाय. येयल्या शिवाय काही गरमी कमी जावपाची ना कशीच. कित्याक मातसो तरी आमची मशीन पळया कितलो हे जाला, चवारला म्हणजे ताका शेंगो जाले. आयज काय ते दिसा केन्ना तरी ते दिसा तेणी मम्मीन दाळ केले, तितून घातलेल्यो शेंगो. खरेंच आमचे हेचे मोस्काच्यो शेंगो खूब टेस्टी, बऱ्यो लागता. हांव फ्रेश बीन जालें ऑलरेडी, न्हांवन येयला जस्ट आतां म्हटलें रोटी करपाची आहा, त्यो करून घेता. पयलीं केस बांदता. लेट मातसो आयज सांजचो केल्लो हांवें. ती कांय रेसिपी तुमकां शेअर करूंक ना. नेक्स्ट टायम जर इन केस जर रेसिपी जाय, हांव पनिराची रेसिपी खंय फास्ट होते दनपारां केल्या. जर इन केस तुमकां रेसिपी जाय ती जाल्यार तुमी म्हाका कमेंट्स करून सांगा, हांव ती नेक्स्ट तुमकां ती रेसिपी घेवन येता. सो आतां हांवें हांगासर पनीर केला. पळोवंक शकता तुमी, बॅक कॅमेराचेर दाखयतात. पनीर रेडी म्हजो, पळोवंक शकता तुमी. आनी हांगासर म्हाजी रोटी फुलता. घालया ती म्हाजे कडेन एक लागली मातशी. तरी आमची आमी पेट पुजा घामान बुडला आख्खें. पयलीं तोंड धुवन घेता. पुसता. किचनान कितें काम करचें म्हटल्यार आख्खें घामान बुडटा. आतां पनीर घेतलो. तुमी या फ्रेंड्स खावपाक. आमची घेवया चपाती आनी आतां आमी खावया. फ्रेंड्स हो तसला आयचो व्लॉग. जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकन प्रेस करा, जेणे करून व्हिडिओज अपलोड जाल्या उपरांत पयलीं नोटिफिकेशन तुमच्या मेरेन पावतले. सो थँक्यू फॉर वॉचिंग. आतां हांव खावन घेता, मागीर स्टडी करूंक बसतलें, मागीर न्हिदता.